स्वच्छ भारत नितळ गोंय आणि हे आसा आमचें दत्त मंदिर, दत्त गुफा. हजारांनी भावीक खंय हांगा देवाक आंगवण्यो करपाक येता. त्या भायर ट्युरिस्ट मोठ्या संख्येन नेत्रावळीक ह्या दत्त गुफाचे जे सोबीतकाय आसा ते पळोवपा खातीर सदांच तुमकां ह्या देवळाच्या सभोंवतणी दिश्टी पडटा. पूण ज्या देवळा कडेन येवपाचो रस्त्याचें कितें, पंचान सरपंचाक सांगलां की रस्तो सारको ना. गांवचे लोक पंचाक सांगता की रस्तो करपाक जाय. 2 वर्सां जालीं ह्या रस्त्याचे बद्दल जी कागाळ आसा सरपंचाक सांगलेली आसा. त्या भायर सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आमी कितलेच फावटी सरपंचाक जाग्याय केल्या. गेल्या वर्साक नेत्रावळीच्या ग्रामस्थांनी ग्रामसभेक एक विशय मांडलो. दत्त गुफा देवळा कडेन येवपाचो जो रस्तो आसा तो सारके करून दिया. गणपती विसर्जनाच्या टायमार आमकां त्रास जाता. ह्याच जाग्यार गणपती विसर्जन केल्लें वता. ज्या प्रजेच्या राज्यान प्रजेचे प्रश्न हाताळपाक जाय तेका खंय आयज मोज जाला. नेत्रावळी सरपंचाची स्टायल वेगळी. तो म्हणटा कागाळ्यो ज्यो आसा त्यो विचारप ना, प्रश्न मांडप ना, आपूण सांगता तें आयकपाचें, तोंड बंद दवरा. चड उलयल्यार तो म्हणटा की तोपतलो, सुरी घालतलो. ह्या खातीर पंच आपले विशय मांडपाक खंय तरी आयज हतबल जाल्या. आनी ही परिस्थिती आमी आयज तुमचे मदीं घेवन आयिल्ली आसा दत्त गुफा कडल्या रस्त्याची. आयज आमी दत्त गुफा जी वॉर्ड नंबर 2 झाम काडपाक ह्या एरियेक येता. दत्त गुफा ह्या वाठाराक जेन्ना आमी आयले एक वेगळेपण दिसता, कित्याक देवाची पवित्र जागा. आनी ह्या खातीर सरकारान 3.5 कोटीच्या वयर पयसो हांगा मोडला ब्युटिफिकेशन करपा खातीर. हांगा प्रभुदेसाय फॅमिली, गांवचे लोक, जे भावीक आसा किंवा जे ट्युरिस्ट आसा ह्या मोठ्या संख्येन ह्याच रस्त्यान दत्त गुफा ह्या मंदिरा कडेन येता. पूण गेल्या वर्साचो एक विशय आमी नॅरेट करता. ज्या ग्रामसभेक आमी आशिल्ले लोकांचो आवाज आमी आयकलो की लोकांचो डिमांड आसलो की सार्वजनीक गणपती ज्या रस्त्यान विसर्जना खातीर वता त्या जाग्यार मातशे पंचायतीच्या सरपंचान इनिशिएटीव घेवन एक तरी माती मारची, ना जाल्यार तरी फोंडकुलां जी आसा ते कॉन्क्रीट घालून पॅचअप करची. ह्या गेल्या वर्साची ग्रामसभेक गणपती विसर्जनाच्या पयलीं ह्यो गोश्टी पंचायतीक घडल्यो. जेन्ना लोकांची चिंता आसा की गांवचो सार्वजनीक गणपती ह्या जाग्या वयल्यान जेन्ना विसर्जनाक येता, गाडी हालता मुर्ती मोठी, आनी भितर जे कोण गणपतीक धरून बसता किंवा जे कोण गाडी चलयता तांकांच कळटा की ह्या जाग्यार गणपती देवयता आसतना त्रास जो जाता तो नेत्रावळीच्या जनतेक खबर आसा. आनी आयज जेन्ना आमी हो न्यूज घेवन येता, बुंडा वरकाक कळपाक जाय की आमी हिंदू धर्माक गणपती विसर्जनाच्या टायमार गणपतीक कशें जपून व्हरता. सो ह्या खातीर गांवचे सुद्दां गणपती ह्या रस्त्या वयल्यानच हांगा विसर्जनाक येता. 1.5 दिसाचे गणपती आसा, 5 दिसांचे आसा, 7 दिसांचे आसा, 9 दिसांचे आसा, आनी मागीर सार्वजनीक गणपती 12 दिसांचो. हे सगळे ह्या रस्त्या वयल्यान विसर्जनाक येता. गांवच्या लोकांची चिंता ही लोकांनी ग्रामसभेक उलोवन दाखयली. पूण कितें जालें, जे जनतेन निवडलेलो राजा, जेणे प्रजेचो आवाज आयकपाक जाय, नेत्रावळी पंचायतीचो सरपंच, हेका लोकांचें म्हणणें कांयच आयकपाक येना. अरे ग्रामसभेक लोकांनी विशय मांडलेलो, हे प्रायोरिटीचेर घे आनी कर, कित्याक ह्या वर्साय गणपती ह्याच रस्त्यान विसर्जनाक येतलो. पूण 2 वर्सांच्या वयर पिरियड जालो. नेत्रावळी पंचायतीचो सरपंच, गांवचे कोणशे ताका खबर आसपाक जाय, 7 वॉर्डांची बाबतीत ताका जाण आसपाक जाय, पूण आमकां दिसना. बुंडावरक गांवची उदरगत करता अशी म्हणून. सो ह्या खातीर सुभाष फळदेसाय कडेन आमची मागणी आसा. गांवचो आवाज जो आयज सद्याक येवपाक लागला, आमी न्यूज दाखयता म्हणनी लोक उलोवपाक लागल्या की हे बुंडा वरकाचो ह्या 2 वर्सांक केल्ले कामाची बद्दल आयज लोक उलयता. कामाची सोडाच, जी वागणूक आसा बुंडा वरकाची ती सुभाष फळदेसायनी म्हाका दिसता प्रमोद सावंत पण इतलो वागना गोंयचो CM जावन.
पूण बुंडा वरकाक जो मोद मारला तेका जनतेचे प्रश्न आयकोपाक नाका. सो अशा टायमार जेन्ना मनशाक मोद जाता, गर्व जाता, आमी पळयलां आसतलें की रावण जो आसा तेका सगळें सूख आसलें, पावर आसलो, पूण जेन्ना मोद जालो, गर्व जालें, तेन्ना रावणाची परिस्थिती कितें जालें तें तुमकां खबर आसतली, रामायण पळयलां आसतलें. सो अशेंच हो मोद आयज नेत्रावळीच्या सरपंचाक बुंडा वरकाक जाल्ले आसा. ज्या रस्त्या वयल्यान गांवचो सार्वजनीक गणपती देंवता, गांवचे गणपती विसर्जनाक हाडटा, अशे टायमार ह्या जाग्यार बुंडा वरकाक एक दीस सुद्दां येवन बाबा कितें करतले, पंचाक घेवन ह्या जाग्यार कितें जातलें हें कांयच नाका. सो ह्या खातीर आमी मागतले की गांवचे जनतेक कळपाक जाय ह्या वर्साक गणपती पुजपाचो टायम 1-2-3 म्हयन्यांनी येतलो. विसर्जनाक गणपती हाडटले, पूण गांवचो सरपंच ह्या नात्यान गेल्या वर्सा ग्रामसभेक मांडलेले विशय डिस्कस जावपाक जाय की आमी जनतेचो आवाज घेवन ह्या जाग्यार काम करपाक जाय. केलां काय कितें सरपंचान? कांयच ना. गांवच्या पंचान समज विशय मांडले जाल्यार होच बुंडा वराक एक बायल मनशेच्या आंगार वता, मेजार हात मारून धमक्यो दिता की आपणाक कांय सांगपाचें ना, चड उलयनाका, आर पार करतलो, मोगतलो तुका, तोपतलो, ह्यो भाशा. मागीर नेत्रावळी वाठारांतले इतर जे पंच आसा आपल्या गांवची समस्या ह्या सरपंचाक सांगपाक शकतले काय कितें? ना. सो ह्या खातीर थोडे पंच उलयना, पूण तेंचें दुखणें जें आसा तें आमकां सांगता की ह्या सरपंचाचो जो टेन्यर आसा हो फक्त तेका कामां नाका, तेका फक्त जो पावर आसा तो मस्तकाक मारला, तेका थोडे वाचयता. सो आयज आमी नांवां घेतना, पूण ज्या मनशांनी ह्या बुंडा वरकाक सपोर्ट करपाचो ठेको घेतलेलो आसा त्या मनशांनी चिंतपाक जाय की जेन्ना अमित नायक उलयता जाल्यार वन सायडेड आसा, पूण जेन्ना जनता उलोवपाक लागल्या गांवची जाल्यार तेन्ना तरी समजपाक जाय की हो प्रजेचो राजा गांवा खातीर काम करना, सेल्फ कामां. जे कॉन्ट्रॅक्ट उदरगती खातीर रस्ते करपा खातीर हाडले, विचुंद्रेचो उरमुट्या वाड्या वयलो रस्तो, नुनेचो रस्तो, गटार उदक वचपा खातीर सरपंच ह्या कॉन्ट्रॅक्टरा बद्दल कांयच उलयना की कामां कसली जाल्या. जेन्ना बिलां व्हरपाक कॉन्ट्रॅक्टर येता, सरपंच मोनो जाता, कित्याक जे कमिशन आमी म्हणलां तें आड वाटेन खंय खंय मेळटा अशा लोकांचे कडल्यान आयकपाक आयलां. आनी खरी खबर आसा. आनी ह्या खातीरच तरी जेन्ना कामां, जेन्ना जनतेच्या पयशांनी जेन्ना वायट पद्दतीन केल्ली वता, मिलावटीची केल्ली वता, तेन्ना सरपंचाचो पयलो रायट कॉन्ट्रॅक्टराक विचारपाचें की तुवें केल्ली कामां सारखी ना, बिलां आसा आमी आडयतले, जाता काय कितें अशें ना. सो आयज आमी दत्त महाराजा कडेनच मागतले की चड जालें हें. जेन्ना मोद जाता, गर्व जाता, जाल्यार खंय परमेश्वर जो आमी ताका देव म्हणटा तो सुद्दां वयल्यान पळयता. सो आयज ह्या बुंडा वरकाचो टायम गेल्लो आसा. सो आमी मागतले की जेन्ना जनता उलयता, जेन्ना आवाज येता की सरपंचाच्यान गांवची उदरगत जायना, जाल्यार आमी मागणी आयज सुभाष फळदेसाय कडेन करतले की आमी ह्या दत्त मंदिराच्या सरावंडींग वाठाराक रावन, ह्या पवित्र जागेर रावन फटिंगपणां तरी उलोवचें ना, सत्य आसा तें मांडटा. सो ह्या सरपंचाचो टायम काबार जाल्लो आसा, लोक उलोवपाक लागल्या. जेन्ना प्रजा उलयता तेन्ना खंय ज्या मनशाचो कामाचो वेग किंवा आमी ज्या मनशान गांवची उदरगती खातीर खटपट केल्या किंवा गांवचे सरपंचाची वागणूक जेन्ना सारखी ना तेन्नाच जनता उलयता. आनी ह्या खातीर आमी म्हणटले की एक दुसऱ्या मनशाक त्या जाग्यार हाडून पळोवपाक जाय. हें काम सुभाष फळदेसाय करपाक शकता, कित्याक ज्या तरेन आमी आयकलें ही खुर्ची सुद्दां सुभाष फळदेसायची देण खंय बुंडा वरकाक. तो विचुंद्रे भागांनी निवडून सुद्दां आयलो, काटार जो पास जालो तो सुद्दां सुभाष फळदेसायच्या आदारान. हे आमी उलयना, ही जनता विचुंद्रेची उलयता आनी हें सगळें जग जाहीर आसा. सो आयज आमी मागता की ह्या रस्त्याक लागून जेन्ना आमी हांगा आयल्या चड राजकारण उलोवची ना किंवा बाकीच्या इतर गोश्टीची आमी चड फोकस करची ना, पूण ह्या रस्त्याचे बद्दल नेत्रावळीच्या जनतेक आमी दाखोवपाक सोदता की जेन्ना सार्वजनीक गणपती बुडोवपाचो टायम येतलो तेन्ना तुमी म्हणपाक जायना की अमित नायक बाकीचे सगळे विशय घेता,
पूण ह्या रस्त्या खातीर अमित नायकान कांयच योगदान दिल्ली ना. सो ह्या खातीर आमी पावस पडची पयलीं उलयले आनी आतां पावसाक सुरवात जाल्या, जस्ट सुरवात जाल्या. आतां आमी उलयता की बुंडा वराकाच्यान ही कामां जायना, तेका ही उदरगत कशी करप ती समजना. अरे बुंडा वराक फाटल्या दिसांनी रामराज किंवा देवा खातीर खंय तरी खूब मिटिंगे घेतल्यो. ह्या जाग्यार सुद्दां देव आसा. एक मिटींग पंचायतीक घे मरे, तुज्या पंचाक घे बस आनी थोडें डिस्कशन ह्या रस्त्यार कर. तुजी उदरगत, गरिबा खातीर प्रेम आनी ह्या गांवची खातीर खटपट हें दिसून येता. तुका फक्त न्हिदेक किंवा जेन्ना तूं गाडी घेवन भोंवता, पंचायतीच्या कॅबिनाक बसता, कॉन्ट्रॅक्टर नाजाल्यार अमित नायकच तुका दिसतलो. देव बरें करूं. कित्याक कॉन्ट्रॅक्टर दिसलो म्हणटना पयशे, अमित नायक दिसले म्हणटना गांवची रियलिटी जी तुका आयज माल पडल्या. देव बरें करूं. नवीफ सांगे फोरमाचेर आमी रियलिटी घेवन आयल्या. हो रस्तो आसा दत्त गुफाच्या देवळा कडेन वचपाचो. हेका पयलीं दामोरय आसलो. आयज तुमी पळयलां की खडी माती मिक्स जाल्या, भितर जे कवर मारलेले वयर आयिल्ले आसा. पूण फाटल्या दिसांनी जेन्ना कार्पेट घालपाचो कॉन्ट्रॅक्ट नेत्रावळी पंचायतीचे इंटरनल रोडाक सुरवात जाली, कॉन्ट्रॅक्टराक सरपंचाक आमी ह्या रस्त्या बद्दल सांगलेंय बीन, पूण सरपंचांनी कानार घेतले ना आनी कॉन्ट्रॅक्टरांनी घेतले ना. हो रस्तो तसोच उरलो. पूण आयज आमी जी रियलिटी दाखयता, हो उरमुट्या वाड्या वयलो रस्तोय न्ही जाका डांबर घातलो सरपंच आनी कॉन्ट्रॅक्टरान, मलाई जी आसा ती खाली आनी रस्तो उडोवन गेलो. सगळे जे आमी ह्या दिसांनी न्यूज दाखयल्या तितूंतलोच हो एक. पळया हांगा म्हणल्यार माती पावल्या आनी जेन्ना माती पावल्या आमी कित्याक लागून तुमकां दाखोवपाक सोदता, ह्या जाग्या वयल्यान तुमकां कळटलें की हे पेवर्स दिसता. आतां ही माती जी आसा व्हांवून आयिल्ली ह्या पेवर्सा वयल्यान गेल्या आनी जे पेवर्स घातले ते मातयेच्या पोंदाक गेल्या. ह्या जाग्यार कोठ्यांनी पयसो मोडलो हे जे आसा ब्युटिफिकेशन करपा खातीर. तुमी पळया माती इतली कवर जाल्या, पेवर्स आयज मातयेच्या पोंदाक गेल्या. आनी अशी परिस्थिती कित्याक लागून जाली, वयल्यान जी माती व्हांवून येता, ज्या रस्त्याक डांबर पडपाक जाय आसलो तो सरपंचाक घालपाक कितलेच फावटी गांवच्या लोकांनी सांगलें, पूण सरपंच ह्या जाग्यार हें करपा खातीर तयार ना. कोठ्यांनी मोडलेले पयशे जे पेवर्स घातल्या ते सुद्दां आयज ह्या पद्दतीन जे आमी निवळसाण म्हणया ती आयज मातयेच्या पोंदाक गेल्या. आनी ह्याच खातीर आमी ही ग्रावंड रियलिटी दाखयता की गांवचो सरपंच ह्या नात्यान बुंडा वरकाचें काम कितें. आयज जी परिस्थिती हांगा आमी जाणून घेतल्या किंवा लोकांक दाखयता, हें समज अशेंच चलत रावलें जाल्यार नेत्रावळी गांवचें कितें